लाटे पचो नाका तर खातले न्हू खायला म्हणून तर 46 डेज झाले तरी सुद्धा हांगा येवंक पळयला म्हणजे हांकां खंय पडला तर हांकां पडले ते भायल्या लोकांचेच पडलेले आहा तांकां गरज आहा आपल्या लोकांची ज्या लोकांनी तांकां वोटींग घातल्या त्यांचे तांकां पडोंक ना तांकां पडला फक्त बॅगाचे म्हणून हे लोक गांवचे 46 डेज झाले 27 लागीं पावले आहा लोक कितें दाखोवंक जाय ते दाखयतले पळयना तूं नाका जाल्ली सगळी सवंगां करून कितें कितें चल्ला ते बिचोली पोलीस स्टेशनारांनी आपल्या कार्यकर्त्यांक धाडले तो एक तमाशो केलो कित्याक बिचोली पोलीस स्टेशनार जावन हेच्या पयलीं हेंचे सरकार ऑपोजिशन आसतना कितले मोर्चा करताले सिलिंडराक लागून रस्त्यार सामकी लोळटाली तेन्ना लोकांनी तेंचेर कोणे कंप्लेंट घालूं ना कितले तरी पुतळे तुमी जळयताले तेन्ना लोकांनी म्हणूंक ना आमी आमकां जळयले आमचे आमी हे भाडोत्री आनी कितें म्हणटा ते ब्रोकर कोणे म्हणूंक ना खरें म्हणून जाल्यार हेच ब्रोकर जाल्या आनी हेका लागून गोंय सगळे काबार केले बरे हेंच्यांनी आज सगळ्यान पयलीं लज दिसता म्हाका सांगपाक आमी एनजीओ चलयता पण आमकां गोंयान येदो व्हडलो दाग पडला कसलो दाग पडला गोवा नंबर 1 रेपीस म्हणून आमी सगळे हांगा इतले रेप जाल्या वर्ल्डाक कोणाक हो दाग पडोंक ना ह्या सरकाराक लागून ह्या लोकांक लागून हो आमकां येदो व्हडलो दाग पडला लज दिसता आमकां की आमच्या गोंयान आमी एनजीओ चलयता इतले आमी लोकांक आदार करपाक जर फुडें सरता सरकार व्हडले झेत मारता की आपूण हे करता आनी आपूण ते करता नारी रत्न म्हणून करता खंयचे वुमन कमिशन म्हणून करता बायलांक प्रोटेस्ट म्हणून करता तरी सुद्धा आमचेर येदो व्हडलो दाग कितें म्हणून गोवा नंबर 1 रेपीस लज दिसना खंय गेले ते बोब मारताले ते तांकांय दाग न्हू हो तांकां दाग न्हू व्हडले झेप मार तुमी कित्याक प्रश्न हो उत्पन्न करूंक ना आज ही बायलां जी आसा फाल्यां कित्याक भायर सरल्या की हांगा हे भायले लोक येतले मिनटाक रेप जातले खंय आसतले मिनटाक खून जातले खंय रावतले तुमी ते झेत मारूंक पुलीस स्टेशनार गेल्या हांव एकूच सांगूंक सोदता तुमी गोंयानूच रावपी आनी आमी गोंयान रावपी आज आमचेर येदो व्हडलो दाग पडला तोंडार अशें तापट की रेपीस आमी म्हणून रेप वाडले आमचे हांगा आनी तुमकां लज दिसना हे कित्याक लागून हेज्या पयलीं केन्ना कोण आसलेले रेप जातालो आमच्या गोंयांत म्हाज्या भुरगेपणान खूब पयलीं एक तेंच्याच प्रताप सिंग राणेच्या भाटान एक नेपाळी थंयसर गुरखो म्हणून हाडून दवरलो तो एक रेप आमी आयकलोलो हांव तेन्ना 7 का 6 वर्साचें कितें गुरख्यान एक धनगराचे चेडवाक तेणें रेप आतां पयलें उतरां पावलात हे सगळे भायले लोक येवन कटा थंय लज दिसना तुमकां आनी हे लोक हांगा बसले ते तुमकां लज दिसता बायडा येदो व्हडलो आमी प्रोग्राम हे केलो बायलांक त्या धंद्याक हांगा दवरल्या म्हणून गोंयान हांगासर आसचें तशें म्हणून जाल्यार तारा सुबेज उलयता म्हणटा तेन्ना तुमकां आतां ते हे जालें तुमकां लज दिसना हे आपल्या हक्काक लागून बसल्या तुमकां लज दिसता हे हक्काक लागून बसल्या हेंची स्वताची प्रॉपर्टी मागतात ते तुमची कोणाची प्रॉपर्टी मागोवंक ना कोणाची प्रॉपर्टी तुमची मागल्या तुम्ही सांगपाची ती जाणटेली तिका सांगता तू कितले दीस जगतली का म्हणून तुझ्या बापायचो बर्थडे केला मरे मेले तुवें कोणाच्या घुसतार कित्याक बापाय इतल्या वयाचेर तुका बर्थडे करूंक जाय आसलेलो ते म्हाका सांग तेन्ना तुका गव्हर्मेंटाचे पयशे घालून बर्थडे करता तुका दिश्टी पडोंक ना आनी आमी ब्रोकर जाता आनी आमी हे जाता ब्रोकर तुमी जाल्या गोंयान सगळे काबार करपाक हेच जाले मॅडम 2 दीस पयलीं एक प्रकरण घडलें ते सुद्दां बिचोले पुलीस स्टेशनाचेर जो एक्टिव्हिस्ट सपनेश शिल्लेकर हेजेर बीजेपी कार्यकर्त्यांनी कंप्लेंट घातल्या आनी तेंच्यांनी अशें म्हटलां की बीजेपी जो आसा बरें डेव्हलपमेंट करता आनी जो सपनेश आसा तो म्हणटा ब्रोकर जनता पार्टी हेतून खंय बीजेपीचें नांव पिड्ड्यार म्हणून कार्यकर्त्यांक खूब राग येयलो आनी थोडे अशे सुद्दां जे हांगासर पंचायत आसा कारापूर सरवणाची पंचायत तिंचे सुद्दां पंच मेंबर तशेंच झेडपी सुद्दां तेंच्या हेतून शामील आसले हेजेर तुमचें कितें मत आसा कितें आसा मत पळय पडला ते भायल्या लोकांचें पडला ह्या लोकांचें म्हणा ब्रोकर जनता पार्टी म्हणल्या
तसे तुम्ही खंयच्या पार्टीक कितें कितें म्हणटा, आमकां तुमी कितें कितें म्हणटा, आमी तुमकां कितें म्हणटा. ती केस जाता करा, आनी अशे केस घालून खंय तरी दाबून दवरपाक, खंय तरी बंद करपाक हे सगळे नाटक करता. हे नाटक केलें म्हणून कितें जाता, म्हाज्यार तशे कितले केसी घातल्या म्हणून कितें हांव हे भायर सरपाचें बंद जातलें. हांव अशें बंद जातालें काय म्हणटा, हांव बंद जावपाचें ना. पळय आमचो पंजाबाचो तो कोण आमचो ताका फाशी दिल्ली पुर्तुगीज हेच्या ब्रिटीश सरकारान, भगत सिंगाक फाशी दिल्ली म्हणून तेजी फॅमिली कितें वगी रावली ना. लोक फुडें सरपाचे वगी रावले. पंजाबाक आजूय लोक फुडें सरतात. आज तूं पळयशी पंजाबाचे लोक चडांत चड मिलिटरीन आसा म्हणून गुळी लागून मरता म्हणून ते कितें आमचे देश वाचोवपाक लागून वचना. गोंयाचोच रिजल्ट कमी आहा. हे जे तुमकां काल तेंच्यांनी कंप्लेन आसा हिम्मत जाल्यार ते बॉर्डराचेर वचात मरे, बॉर्डराचेर वचात आनी थंय कितें करात जाल्यार. तुमकां जर इतले दूख दिसता, तुमकां कितें म्हणटा कोण, तुमकां दीत जाता. देश वाचोवन दाखया मरे. हे भायल्या लोकांक हाडून आमचे गोंय पाड करपाक कित्याक भायर सरल्या तुमी. तुमचे नाक कापता. आमच्या वर्ल्डाक नंबर 1 रेपीस म्हणून येयला थंय तुमकां लज दिसोंक ना. सिलिंडराक लागून इतलो बोवाळ जाता थंय तुमकां लज दिसूंक ना. 3 सिलिंडर दिता म्हटले म्हणून तुमी आतां तुमी तो सिलिंडर दाखयना सुद्दां थंय तुमकां लज दिसोंक ना. उभ्या उभ्या तुमचो आमदार गाडीक उगडटा आनी तोंडान दिता थंय तुमकां लज दिसोंक ना. कुस्ती करता ती चेडवां थंय तेणे तुमच्या एमपीन भुशणान कितें केलें तेन्ना तुमकां लज दिसोंक ना. एसेंब्लीन बसून ब्लू फिल्म पळयता तेन्ना तुमकां लज दिसोंक ना. बायलांक मणिपुराक उभ्या उभ्या नागडे करून रेप केले मेल्यानो तेन्ना तुमकां लज दिसोंक ना. तुमच्या फक्त पार्टीचे अशे केले तुमकां लज दिसली. तुमच्या आवयक नागडी करतात मरे कुत्रे, तुमकां लज दिसोंक ना. भयणीक पिंजता मरे त्या डॉक्टराक कलकत्तान थंय तुमकां लज दिसोंक ना. लज दिसता तुमकां आनी तुमचो मान मर्यादा सकयल तोपता. तुमकां तुमचो अपमान जाता. आज गोंयांक म्हाका लज दिसता नंबर 1 रेप गोंयांत जाता म्हणून तुमकां लज दिसना. म्हणूनच आमी आवाज काडटा. तुमकां लज दिसता तुमकां बोटवो मेळचो ना म्हणून. ही भायली चेडवां दादले हांगासर हाडले की आमकां भोंवपाक मेळचें ना. आज ही परिस्थिती उदकाची, संडासाची, कचऱ्याची सगळ्या वटेन आमकां परिस्थिती. मार्च महिन्यापासून चालू जाता. उदक मेळना, लायटीचे कटकट, कचरो सगळो गोंयभर पडला. रेप जायत रावा थंय तुमकां लज दिसना. काम अशें करा आमी बी तुमकां सपोर्ट करता. काम अशें करा की आमी सपोर्ट तुमकां करता.